मॅडम एकदां हात मेळ्ळो आतां कितें तरी तकली मेळ म्हणटाय तुगे म्हणणें कित्याक? पळय ते 2023 न्ही कोणाचो तरी एक हात मेळ्ळलो मडगांव सायडीनूच। तेन्ना चर्चा जाल्ली की कोणाक तरी खंय मारून उडयले काय, कोणी तरी तो हात कापून म्हणजे खंय तरी तेजो मर्डर केला आनी खंय तरी ते उडोवपाक लागून खंय एक हात उडयला, मागीर पांय खंय आसतलो, तकली खंय आसतले अशें म्हणून चर्चा जाताली। आता खरें म्हणून जाल्यार परत एक तकलेची कवटी मेळिल्ली असल्या कारणान परत एक वेगळो हे मेळिल्लो आसा ताका। खरें म्हणून जाल्यार न्ही तेन्ना तो 23 हात मेळ्ळो आनी आतां ती तकलेची कवटी मेळ्ळा, मॅच करून पळोवपाक जाय की ती तकली बी त्याच मनशाची का कितें म्हणून अशें पळोवपाक जाता। अशें कोण तरी गोंयान येता, समजा ते पियोन खंय पडले, तेणें कोणें पळयलें ना जावं कोणें मारले, अशें खंय तरी उडयले, मागीर कुत्रे आतां पुलिसांनी सरळ सांगलां कुत्र्यांनी हाडून खंय तरी उडयले पण कुत्र्यांनी हाडले जाल्यार ह्या खंयच्या मनशाचो प्रश्न असो निर्माण जाता। हो खंयचो मनीस केन्ना मेलो, कितें मेलो हेजी खरें म्हणजे जाल्यार बारकायेन चवकशी मेळूंक जाय। जेन्ना हात पळय मेळ्ळो 23 तेन्ना व्हडलो हे जालो, आवय खंय गो बाय हात आनी आतां कितें बाकीचे सगळे शरिराचे पार्ट कशे खंय आसा कितें आसा चर्चा खूब जाली पण तेजे पूर्ण विराम जालो ना। आनी आतां ही तकलेची चर्चा कांयच पूर्णविराम ताका जायना। मागीर शेवटी अशें दिसता की कोण तरी येता खंय तरी उडयता, मारतात, बडयतात, काबार करतात, खंय तरी पुरता, मागीर ते कुत्रे उकसकिता, अशें करून खंयचे खंय पार्ट मेळटा काय कितें अशें दिसून येयलां। म्हणजे गोंय आतां कितें जालां, क्रायमाचें सामकें घर जालां। गोंय क्रायमाचें घर जालां आनी लोकांक दुबाव आसा की प्रत्येक वेळार हांगा असो क्रायम घडटा की काळीज हाडटा। म्हणजे तुमी पळया फाटल्या दिसांनी 5 चेड्यांनी रेप केस जी जाली म्हणजे गँग रेप जालो, मागीर कोणाचो मर्डर म्हणनाका, कोणाची अशी आतां बॉडीचे हे म्हणनाका, अशे बारीक बारीक गजाली पळय आसा हे जायत रावता। लोकांक हांगा सुशेगात ना, भायले लोक जाय जाय तशे हांगा येयल्ले आसा। तुमी पळयला सेक्स आमचे हणजुणा म्हणनाका, मागीर बागा म्हणनाका, कलांगूट म्हणनाका, हॉटेलां बिटेलां लोकांच्या हातीन चलोवपाक दिल्या कारणान सगळे भायले लोक कोण मरता, कोण उरता, कोण कोणाक खंय मारता हेजे कांयच वासपूस लागना। तकली जेन्ना लोकांक आतां ती मेळ्ळे म्हणून जेन्ना हे जाले फोटो बिटू पेपरार बिपार येयले आनी मॅसेज म्हणजे फेसबुकार आनी युट्यूबाचेर बी दिश्टी पडोंक लागले, लोकांक एक वेगळो भंय जाल्लो आसा। कित्याक ताका पूर्णविराम कितें आसा तो जायना, तो कितें कात तेजे आन्सर ना पॉलिटिक्स लोक दिता ना पुलीस दिता। म्हणजे लोकांनी करप कितें, लोकांचो असो प्रश्न आसता की अशा रितीनी जे मेळटा मेळ्ळे जावं ताका पूर्णविराम जावपाक जाय। म्हणजे ते हात कोणाचे आसलेले, ही तकली आतां मेळ्ळ्या ती कोणाची आहा, कितें जालें हेका, म्हणजे कंटिन्यू लेवल तो करपाक जाय ते करिना। आतां लोकांक खरें म्हणजे जाल्यार गोंयच्या लोकांक वेगळोच हांगा भिरांत दिसपाक लागल्या आनी लोक भियोंक लागले आनी भायरसून सुद्दां लोक येताना अशें चिंतूंक लागले अरे गोवा क्रायम में तो भरा पडा है, क्रायम में तो भरा पडा है अशें लोक म्हणटात आनी येवपाक मातशें टाळटात। आनी हेकाच लागून ट्युरिस्ट हांगा येवपाचे मातशें हळू कमी जाता। लोक आमकां मॅसेजी घालता, भायल्या गांवांत जे आसता ते मॅसेजी घालतात की म्हणटा गोंयान हळू ट्युरिस्ट अंदू इतले कमी जाले, फुडल्या वर्सा त्यान फुडें हे जातले। म्हणून हेतून खरें म्हणजे जाल्यार राजकारणाचे जे लोक आसा तेंच्यांनी वेवस्थीत आमची हेतून ट्युरिस्ट वाडोवपाचें काम करपाचें। हे अशें क्रायम जाता हे जावपाक जायना हें पळोवपाचें। आतां तकलीचो पूर्णविराम केन्ना जाता, ती कवटी पळय तकलीची आहा तेजो पूर्णविराम केन्ना जातलो तो सरकार जाणा आनी तो देव जाणा अशें जावन गेल्लें आसा। मॅडम ती तकली मेळ म्हणटाय ती गोंयची आसतली भायली आसतली बॉडी? पळय कितें आसा जाणा मरे, हात मेळ्ळो तेन्ना सुद्दां तो गोंयचो का भायलो, तो भिकारी काय आनी कोण हेज्या बद्दल सुद्दां कोणाचें कांय हें जावंक ना। कित्याक तेजेर क्वेश्चन मार्कूच उरला। आतां ही तकली सुद्दां ती गोंयची का फॉरेनरची का कर्नाटकाची का आनी खंयची म्हणून कितें म्हणून सांगतलो, कितेंच हेजेर अजून कितेंच कोणेच खंयच कितें उलोवंक ना। फक्त मेळ्ळी आनी पुलिसांनी ताका सील केलें आनी ताका धाडलें DNA टेस्ट करपाक लागून। आतां पळोवया हेज्या उपरांत ते
कितें आसतलें खंयचो पण ती बेश्टी कवटी घेवन तुका तो खंयचो कितें हें सांगतले का ना ते तर्क वितर्क म्हज्यान काय तें सांगपाक जायना कित्याक बॉडी जर स्वता ती आसलेली तेज्या आंगा वयलो कितें खूण काण म्हणजे तो गोरो काळो तेज्या आंगार कितें कोरलेलें आसा कितें आसा अशें पळोवन तो इंडियन का आवटसायडर कर्नाटका हे अशें जातालें आतां तो खंयचो म्हणून प्रश्न तुवें विचारलो तो बरो आसा पण तो खंयचो म्हणून कोणाच्यानूच कितें सांगपाक जायना तो इंडियन आसा काय तो आवटसायडर आसा तो म्हणजे वेगळ्या स्टेटीचो कर्नाटकाचो बॉम्बेचो दिल्लीचो खंयचो आसा कितें जाता मेलो तो गेलो पण आतां तेजी कवटी तेजे हात हे वेगवेगळे पार्ट्स जेन्ना मेळपाक लागले एक भिरांत निर्माण जालें बस आनी काय